नमस्कार. गोंयाक भितर आमी पळयता फ्रॉड ज्यो केसी आसा किंवा जॉब स्कॅम आसतले किंवा बाकीच्यो गजाली आसा आनीक ह्या हितूंतल्यान खंय तरी ज्यो भुरगीं आसा यूथ जी आसा आनीक ज्यो जाणटी लोक आसा हे फसले गेले वयता. हेज्या अर्थान कळटा की गोंयाक जो आमचो लॉ एंड ऑर्डर जे आसा ते खंय तरी कॉलेप्स जात वयता आनीक ह्यो ज्यो गजाली जाता त्यो गजाली चालूच उरता, कंटिन्यू उरता, स्टॉप ह्यो पडत ना. आतां प्रत्येक भुरग्याक खंय तरी शिकलेलो नंतर नोकरी जाय पडटा आनी ते नोकरे खातीर गोंयाक जेन्ना नोकरी मेळना ते खंय तरी भायर किंवा तरी बोटीर वचपाचें सोदता आनी त्या विचारांतल्यान घरांतली जी कितें पयशे आसतले किंवा आवयले किंवा भयणीले भांगर आसा हें खंय तरी घाण दवरून हे खंय तरी पयशे भरून ते वचपाक सोदता. पूण अशें करता आसतना अनेक भुरगीं जी आसा, यूथ जी आसा, जे शिकल्ली भुरगीं आसा, वेल क्वॉलिफायड आसा, ते सुद्दां भुरगे आयज फसले गेले वयता आनी हे गोंयाक मोठ्या प्रमाणात कितें जालां. आतां हें सगळें जर सरासरी पळयत जाल्यार हें रॅकेट आसा काय कितें गोंयाक भितर अशें एक प्रश्न जो आसा तो सर्वसामान्य भुरग्यांक पडटा, लोकांक पडटा. म्हणल्यार लॉ एंड ऑर्डर जी आसा गोंयची ती खंय तरी कॉलेप्स आनी कॉलेप्स ही जायत गेल्ली आसा. आमचे भितर आसा असोच एक भुरगो, तातूंतल्यान खंय तरी आपले पोटाचो उदारनिर्वाह करपाक किंवा फॅमिलीक पोसपा खातीर असोच एक भुरगो जो आसा आमचे मदीं बसलो आसा चर्चेक भितर, तो आसा अझर शेख. आनी ह्या अझर शेखान असलम मकंदर चिंचोण्या बायडा ह्या गांवां भितर आसल्या भुरग्याक असलमाक म्हण ताका कॉन्टेक्ट केलो आनीक थंयच्यान ज्यो घडामोडी जाल्यो, ज्या भुरग्यान तांकां कशे पद्दतीन फसयलो गेलो आनी आयज 2 वर्सां जालो तो सफर जाला आनीक दीस रात जशें म्हणटा टेन्शनां भोंवता. आमी तेकाच विचारया की कशे पद्दतीन तुजी फसवणूक जाली. असलम बाबा, कशे पद्दतीन ह्या हितून तूं वचपाक चिंतता आनी कशे पद्दतीन फसवणूक ह्या असलम मकंदरान तुजी केल्ली आसा? जर तो असो आपूण एजंट म्हणून तो मोबायलार आमकां मेळ्ळो कळ्ळो. मेळ्ळो मागीर म्हाजे कडेन म्हागे नंबर मेळ्ळो ताका. मागीर म्हाका आपयले तेणी मेळपा म्हणून हांव गेलो मडगांव MS कडेन. गेलो वयतकीर भांगार घालून व्हडलो पोस्ट दाखोवपा लागलो म्हाका कळ्ळो. दाखोवपा लागलो आनी म्हणपा लागलो आपूण बोटीर धाडटा, आपणा मिनिस्टर वळखिया, ते फोटो दाखयले तेणी न्हू अशें म्हणून मागीर सगळें करता म्हणपा लागलो. पूण तूं कांय टेन्शन घेनाका, इतले पयशे दिवपा पडटा म्हणपा लागलो. मागीर सगळ्यां पयलीं तेणीन तेगे भाव थंय घरान रावता आसता, भाड्यान रावतालो काय खबर ना कितें म्हणून तेजे कडेन व्हेलो तेणी. तो म्हणपा लागलो आपूण सर्टिफिकेट ही सगळी A to Z करता म्हणून सांगलें तेणी. हांवें सांगलें ताका म्हाजे कडेन कांय ना म्हणून, हांव पयलीं सावदी आसतालो म्हणून सांगलें. बोटीर ते सर्टिफिकेट बी कांय ना. तो म्हणपा लागलो आपूण सगळ्यो रेडी करता म्हणपा लागलो, मिनिस्टर बी वळखिया म्हणपा लागलो. हांवें बरें म्हणलें. मागीर तेगे भावान बी सांगलें आपूण करून दिता म्हणून सर्टिफिकेट बीन. मागीर जालें. मागीर तो म्हणपा लागलो आपणा 50,000 एडवान्स दी, तुका आपूण कोर्स करपा धाडटा म्हणून. हांवें व्हरोन तेगे थंय तेजे कडेन दिलें MS कडेन 50 दिले. हय 50 दिले तेका. 50 दितकीर तेणी ते घेतले आनी खंय कोर्स बूक केले म्हागेले चिंचवाणी खंय कोर्स बूक केले आनी म्हाका धाडलो बॉम्बे. 2 दिसां भितर धाडलो तेणी म्हाका. 2 दिसां भितर धाडटकीर हांव गेलो कोर्स करपाक गेलो, पावलो हांव आनी चालू जालें. मागीर हेणी एक दीस फोन केलो म्हाका, म्हणपा लागलो तूं येता म्हणल्यार आपूण तुगे सगळें रेडी करता एक म्हणून. आपणाक कशी पयशां गरज पडटा पळय तशें तुवें दिवपाचें. हय तशें तुवें दिवपा म्हणून. हांवें सांगलें ओके म्हणून, कित्याक बेगीन जाल्यार म्हाकाय बरें. तुका खंय तरी कॉन्फिडन्स उरलो की तेणी रोखडो तुका बॉम्बे धाडलो. हय म्हणल्यार हें केलें तेणी म्हाका. मागीर कोर्स करपाक गेलो हांव. मागीर तशें म्हणपा लागलो तो तूं येता म्हणल्यार आपूण सगळें तुगे रेडी करून दवरता म्हणून, येतकीर डायरेक्ट तूं चडपा म्हणून. हय मागीर हांव ओके म्हणलें. मागीर फोन केलो तेणी आपणा पयशां गरज आसा, हें करपा जाय तें करपा जाय अशें म्हणून इली करून घरा कडेन वचून आई कडेन पयशे काडले तेणीन. म्हणल्यार आई आमगे चड शिकोवप बी ना, तिका चड कांय खबर ना. हेणी चिंचोण्याच्यान तुज्या आई घरा कडेन वचप, आई कडेन तें सांगप हय आनी अशें आसा अमके पयशे दी, आईन काडप दिवप. हय आनी हो म्हाका विचारलें न्हू तेणी खंय रावता हें तें. आनी एक फावटी म्हाज्या वांगडा बी येयले तो पयलीं म्हणल्यार ते आमगे फ्रेंडशीप जालें तेन्ना येयले तो, तेका खबर आसलें घर बीन. मागीर म्हाका कोर्स करपा धाडलो. जालें हांव गेलो. मागीर इली करून आई कडेन पयशे काडीत रावलो तो. आमकां सांगतालो तो हें करपा जाय तें करपा जाय, सगळें आपूण रेडी करून दवरता म्हणून. मागीर आमी दिलें, कित्याक बेगीन जाल्यार जाता तितलें बरें. हय मागीर दिलें. मागीर तशें करून 3.5 लाख काडले तेणी आई कडल्यान. मागीर जालें. मागीर हांव 23 दीस का 24 दीस रावलो थंय. मागीर हांव येयलो. येतकीर मागीर म्हणपा लागलो मागीर 4-5 दिसान मागीर म्हणपा लागलो चेन्नय वचपा जाय म्हणपा लागलो. ते ट्रेनींग काय कितें म्हणलें तेणीन. आनी हे भुरग्यान म्हाका दनपार फोन केला आनी हो म्हणपा लागलो चेन्नय वचपा जाय, सांजची ट्रेन आहा म्हणपा लागलो. तिकेट आपणान काडली म्हणपा लागलो कळ्ळो. ऑलमोस्ट बूक केली. हय बूक केली म्हणपा लागलो. मागीर पयशे जाय म्हणपा लागलो 80,000 का कितें अशें म्हणपा लागलो. हांवें सांगलें पयशे ना म्हणून, तूं पयलीं सांगपा न्हू काय म्हणून. मागीर तो म्हणपा लागलो ते गडबडीन जालें अशें म्हणून म्हाका हें केलें तेणीन, म्हणल्यार गोल केलें तेणी म्हाका. मागीर हांवें सांगलें तूं पयशे घाल म्हणून. तो म्हणपा लागलो आपणा कडेन पयशे ना, आपूण गाडी बुडी बूक केला अशें कितें म्हणून म्हाका हें केलें. मागीर हांवें म्हणल्यार पयशे ना म्हणून. तो कितें म्हणपा लागलो आतां हे ट्रेनिंगा वचना जाल्यार ते 3.5 भले ते तुगे वयतले म्हणून. वयतले हांव करता कितें. मागीर म्हागे भांगार आसलेलें
ते तो म्हणून हांवें सांगलें हांव विकता आनी हें करता म्हणून विकता म्हळ्यार बँके दवरून हांव तुका तशें तेणी सांगलें सांजचे वचपा जाय म्हणपा लागलो तो मागीर हांव खंय दवरतलो तो म्हणपा लागलो आपणाक कोण वळखी बँके अशें कितें म्हणलें तेणी सेटिंगा कितें तें तुगे भांगारा तें आपणाक दी आपूण व्हरोन थंय दवरता आनी मागीर पयशे घेता आनी तुगे भरता आनी तूं मागीर तुजे कडेन केन्ना येता पळय तेन्ना तुमी दिया म्हणून अशें करून तेणी दिलें ना पेपर दिवना कांय दिवना ते पेपर पळय सगळे म्हाजे कडेन भांगराचे म्हागेले म्हळ्यार तेणी म्हाका कांय दिवना तो मडगांवच्यान अर्दे वाटेन येयलो हांव घरा कडेन अर्दे वाटेन येयलो कित्याक सांजचे वचपा हांवें दनपार फोन केला 4 वरां उरलीं म्हाजे कडेन करता कितें गडबडी हांवें तशें करून दिलें तेका अंदाज कितले लाखाचे भांगर तुमी तेका दिल्ले तेन्ना हांवें भायल्यान हाडलें तें एक मास्कोत एक चेन आनी एक मुदी चेन बी 4 पावनां आसली हे मास्कोत बी 4 पावनाची आनी मुदी मातशी आसली ती म्हळ्यार अरावंड कितले आसतले 4 लाखां बी आसतले हय आतां म्हारग बी जालें आसता न्हू तें आनी 19 घेतलें हांवें ते वयल्यान भायलें तें हय मागीर तशें करून हेणी व्हेलें येवन मागीर व्हेलें जालें मागीर हेणीन म्हाका फोन केलो सांजचे सुमार कळ्ळो आनी म्हणपा लागलो सर कितें बरो ना कितें म्हणपा लागलो आनी तें तुगेलें कॅन्सल जालें म्हणपा लागलो कितें तें वचपाक कॅन्सल जालें म्हणपा लागलो तें फाल्यां नाल्यार परवा आपूण करता म्हणपा लागलो हांव ओगी रावलो मागीर फाल्यां ना परां ना अशें करून हो टायम काडपा लागलो 2-3 म्हयने जाले आज फाल्यां करून मागीर आमी हेगे इन्क्वायरी काडी तेगे घरा कडेन गेले घरा कडेन वयतकीर मागीर लोकांनी म्हणलें आमकां कळ्ळो आमी एका घरा कडेन पावना लोकांनी चिंचोणे गेले बायडा म्हणटा थंय लोकांनी आमकां पळयलो थंयचे लोक क्रिस्तांव लोक आहा चड तेंच्यांनी पळयलो हांव आनी आई गेल्ली मागीर ती म्हणपा लागली अस्लमा सुत्ता काय म्हणपा लागली डायरेक्ट विचारपा लागली अस्लमा सुत्ता काय म्हणपा लागली आमी म्हणलें तुमकां कशें कळ्ळें काय म्हणून आमी कोणा सुत्ता ते म्हण हांसपा लागली ती कळ्ळो ते म्हणपा लागली भरपूर जाणां अशें बोटीर धाडटा हें करता टोपी अशी भरपूर जाणां घातली म्हणपा लागली कळ्ळो पयलींच्यान तेच तेगे बिजनेस काम खंय न्हय तेगे तें अशें करप मागीर आमी सांगलें तेंच्यांनी विचारलें कितले पयशे घेतले हे तें मागीर आमी सांगलें इतले पयशे घेतले एकंदरीत तुमकां तेणें विचारलें तेंकाय कळ्ळें लोकांक कळ्ळें की नंदेश कितें आसा की मिनिस्टराच्या नांवान मोठ्या मोठ्या ऑफिसराच्या नांवान नांव सांगप आनी भुरग्यांक फटोवप हें सरासरी चालू आसा हो तेंचो बिजनेस चालू आसा म्हळ्यार फटयले नंतर मिनिस्टरा नांव घेतले नंतर आनी अशी आतां अस्लामान म्हणटा तशें अजरान म्हणटा तशें की आपल्याक इमिडिएटली तेणी खंय धाडलो ट्रेनिंगा धाडलो मागीर तेका ओपुल्लो इतले फास्ट आपल्या जालें मागीर म्हणपाक ताका चेन्नई धाडपाचें कळ्ळें न्हू म्हळ्यार ते पयशे तुवें 80,000 धाडपा जाय आनी तेणी ते आपल्याले भांगर आसले जवळ 4 लाखाचे ते तेका तेज्या हातीन दिले मागीर तो किंग जालो मग अशे पद्दतीन हे फटोवप जाता जेन्ना सगळे हे घडामोडी जाता आनी तांकां जेन्ना डावट पडटा तो जेन्ना हालचाल करना तेन्ना तो चिंचोण्या जो बायणा म्हणटा थंय त्या बायडा गेल्या तेन्ना लोकांक कळ्ळें बाबा हे लोक कित्याक येयल्या कारण ती लोकवस्ती आसा कॅथलीक आनी हिंदुजन मनीस येता तेन्ना तांकांय कळ्ळें की हांकां खंय तरी टोपी घातली आसता म्हण खंय तरी हो मकंदर म्हणतो खंय तरी टोपी मास्टर आसतलो हे तितले खरें आसपाक शकता म्हणजे तेगेला आतां तेणें कॅश म्हणटा आपले 3.5 लाख 3.5 लाख 4 लाखाचे जे गोल्ड अरावंड 7.5 लाखांचेर पावले एका कामयना आनी लास्ट जे पयशे आसले तेय तेज्या हातींतल्यान गेले आतां म्हाका सांगा जर तूं आतां इतल्यो गजाली घडामोडी जाताल्यो तूं वोगी रावतालो पुलीस कंप्लेन केन्ना करपाची येवजिल्ली ना तुवें पुलीस कंप्लेंट करपाक केलें कळ्ळो मागीर तो भुरगो जावन येयलो कळ्ळो आमचेर हें करपाक आमी ते आपणाक टॉर्चर करता फोन बीन करता न्हू आमी टॉर्चर करता आपूण तेंगे दिता अशें म्हणून ते PSI तो थंयच्यान येयलो मडगांवच्यान कितें वळख बिळख करूंक येयलो तो PSI म्हाका पयलें तो भुरगो म्हणपा लागलो आपूण तेंगे घेतलें आपूण तेंगे दिता अशें म्हणून ओके म्हणून सांगलें तेंच्यांनी हे सावळेर ह्योच गजाली आतां बँकेले फ्रॉडाचे हे जाता की तो केसी करनाका आमी तुमगे दिता हे सरासरी हे चल्लेलें आसा कितें तुमी गेले पुलिसाक तूं हें केलो तेन्ना कितें सांगलें तेंणी ते भुरग्यान आमकां आपोवन हाडलो कळ्ळो PSI फोन केलो गेले आमी मागीर बसयले आमकां ते भुरग्यान तेका सांगलें आपूण हेंगे इतली घेवपा आपूण तेंगे दिता ते आपणा टॉर्चर रिटर्न बीन दिल्लें काय तोंडी सांगून गेल्लो तोंडार सांगून गेल्लो तो कळ्ळो मागीर आमी एक साहेबा सांगलें कितें बरोवन बिरोवन घेया कितें म्हणून साहेब म्हणपा लागलो तो दित न्हू अशें म्हणून तें हें जालें मागीर कांय ना मागीर तो भुरगो थंयच्यान गेलो मागीर पुलिसांनी बी टायम दिलो तेका 1 म्हयन्याचो 1 म्हयन्या टायम दितकीर मागीर साहेबान 1 म्हयनो जातकीर आमी पुलीस स्टेशनार येयले येतकीर मागीर साहेबान फोन केलो तेका फोन केल्यार तो म्हणटा आपूण बॉम्बे हांगा थंय अशें म्हणून तें हें केलें तेणी काल तुमी येयले पळय काल प्रतिमा कुतिन्हो आनी तुमी पुलिसांत वचपाचें कारण कितें आसलें इतलें आनी कितें तुमकां बिस्कीट बीन दिलें आयकलें आमी आसा बिस्कीट पाल्ले दिले तुमकां काय कसले दिल्ले हांव बॉम्बे गेले तेन्ना हे आई कडेन दवरून गेलो खंय तो म्हागेले कळ्ळो कित्याक आई आमगे चड शिकोना आनी आई घरा एकली आसता ती
तेका चड कांय खबर ना पॉलिश बिलीश करून हाडून दिल्ली तेणी ती बिस्कीट म्हळ्यार आई कितें म्हणपा लागलो खंय आपणा विकपा मेळना तुमगेर दवरा मागीर तुमगे आपूण सगळें काम बीम करतगीर आपूण ती व्हरता अशें म्हणून तेका हें केलें तेणेन म्हळ्यार गोल केलें तेणेन ही बिस्कीट आता जो असलम मकंदार जो अजर शेखाक ही बिस्कीट तेगे घराडेन दिता आनी सांगता ही गोल्ड बिस्कीट आनीक आपल्या खंय तरी त्रास जाता ही दवरपाक तुमगे घराडेन दवरता आतां तुमगे सगळे पयशे रिटर्न केले नंतर ही आपूण व्हरता म्हणून आतां बिस्किटीची जोक आसा बिस्किटीची आतां टायगर बिस्कीट काय पार्ले बिस्कीट ही नंदेशान वळखल्या ती कारण ही बिस्कीट वयल्यान जी कलय म्हणटा आमी कलय म्हणटा मरे नंदेश ही कलय काडटा ती गोल्डन काडल्या आसा आनी भितर जर पळयत जाल्यार टोटल लोखण जें आसा आनी वेटूय बरी आसा जशें दिसता की 50 लाख मेळटा म्हण अशें ही बिस्कीट ह्या भुरग्याक जो अजर आसा त्या भुरग्याच्या आवय कडेन दिली म्हण अशे पद्दतीन फोटोवप कितें पत योग्य आसा अशें भुरग्यांक आयज भुरग्याचें भवितव्य जें आसा तें अशा बिस्किटीच्या कलयेचें आसा काय कितें आनी भितर सगळें लोखण काय कितें हें सरासरी न्हू हेका नंदेश बाब हें जर पळयत न्हू दिसून येता कारण अशें जेन्ना फ्रॉड जेन्ना करता अशें जेन्ना डुप्लिकेट बिस्किट्यो त्यो भांगरा म्हणून दिता आनीक तेंची जें भांगर आसा ओरिजिनल तें खावप पयशे खावप आनीक खंय बोटीर धाडप ना अशें खंय तरी गोंयाक एक कायदे येवपाक स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय आनी अशें हें करता कोण फ्रॉड जे करता आनी टोपी घालपाक भोंवता लोकांक हेणे हजारां लोकांक टोपी घातला ह्या लोकय सांगता कोण तो असलम मकंदर जो चिंचोणेचो आनीक अशा लोकांची हिस्ट्री बीन पयलीं पळोवपाक भुरग्यांनी चुकता की तेंगे हिस्ट्री पण चॅक करपाक जाय हजारांनी तेजी हिस्ट्री पण चॅक करपाक जाय आसली आयज जेन्ना त्रासा पडटा तेन्ना तेकाच न्हू फॅमिली सुद्दां दूख जाता आवय बापूय आसतलो तांकां सुद्दां दूख जाता कश्टाचे पयशे आसा तेणे भायर काडले बरोबर म्हणजे अशें जे फसवणूक जाता फ्रॉड जे आसा हेका गोवोरमेंटान खंय तरी नवो कायदो एमेंडमेंट जो आसा तो करपाक जाय आनी अशें हांकां खंय तरी तडीपार करपाक जाय ना स्ट्रिक्ट कारवाय जावपाक जाय आनी 2 दिसां भितर कोर्स करपाक धाडले तेणी म्हाका म्हणल्यार म्हाका विश्वास जाले की वो धाडटो म्हणून अशें म्हणून पयशे आमी तेका दिले नाल्यार तशें दिनाले पळय हो चेक बी तेणी दिला पळय हो चेक दिला होय बांस पयशे ना खंय भितर आनी मागीर भांगरा पेपर बी आहा म्हाजे कडेन 3,25,600 रुपया पळय भांगरा पेपर बी सगळें आतां तेका सांगलें पयशे मागीर दी जाल्यार मागीर दी भांगार तरी दी म्हणून तो म्हणटा भांगार ऑप्शनां गेलें हें गेलें तें गेलें आतां म्हागेलें भांगार ऑप्शनां कशें वयतलें म्हणल्यार तेगे त्या भुरग्यालें बरें सेटिंग बिटींग आहा पयलींच्यान तेंच काम तेगेलें कळना आनी मागीर आज फाल्यां करून पयशे मागीर कितले 9 लाख गेले तेजे फाटल्यान भोंवन आज दिता फाल दिता ऑप्शनां जेन्ना वयता तेन्ना ऑप्शनां वयता तेन्ना लेटर काडटा न्हू बाबा तुजें ऑप्शनां आसा म्हण हय तें तूं कितें सांगलें ना म्हाका कांय सांगना तेणें ते पेपर बिपर कांय दिवना तेणेन तें तशें करून तो पयलींच्यान तितूर आहा तेका सगळें हय मास्टर मायंड तेका इंग्लीश बिंग्लीश सगळें A to Z सगळें आनी ग्रूप बी आहा तेजे वांगडा काम करपी आनी तेगे भाव बी आहा पळय सगळें मेळोन करता ती काम मागीर तेगे घरा कडेन बी गेले जाल्यार आवय बी म्हणपा लागली तुमी पयशे भायर घेतलेले भायर उलया एक एक बरें नंदेश भायर जेन्ना पयशे दिता आपल्या चड घेता तेका भायर दिले घरांक दिला घराडे येनाका हें एक लोकांले बरें आसा उदय बाबा आतां आमी पळयता की कशें केन्ना फ्रॉड जाता जावं कोणी कोणाक कशें जावं एक दार ओपन म्हणटा पयलीं म्हणजे पुलीस स्टेशन पयलीं लोक येता पुलीस स्टेशनार आनी बाब तुमी कालय कितें तरी कंप्लेन दाखयताले न्हू आमी 23 कितें तरी कंप्लेन केल्ली म्हणून हय 23 केल्ली आमी कंप्लेंट तेन्ना ही कंप्लेन PI कोण आसलो PI वैभव सर आसलेलो वैभव नायक तेणी कितें सांगलें तुमकां तुमी जेन्ना रजिस्टर करपा येयल्ले जाल्यार कितें सांगलें तुमी तेणी साहेबान सांगलें तेणी त्या भुरग्या बी आपोवन हाडलें कळ्ळें न्हू आपोवन हाडलें तेणी बरें सांगलें तेका बरें तापयलें बिलें बरें हें केलें तेका रिटर्न कितें घेतलें तेन्ना तापयलें जाल्यार सगळें कांय बरोवन बिरोवन कांय घेवना एक्झॅक्टली तेच म्हणटा न्ही हेच बांदगडी मागीर साहेबान टायम बीन दिलो तेका परतून तेच काणी आपूण बॉम्बे आहा बेळगांव आहा अशें म्हणून ते फाटी दिसता हे सगळे घडामोडी जर पळयत पुलिसां येता टायम दिवप टायम वचप मागीर काय ना सिस्टम चेंज जावपाक जाय हाय लेवलाचे पुलीस ऑफिसर आसा SP आसतले SP सुनीता सावंत जी आसा खरें वालोर खरें अशी SP मेळ्ळा आमकां सावथ गोवा खरें बरी काम करता आनीक आमी पळयता फ्रॉड केसीक सुद्दां PI कसो तडका फडकी रिजोवा मारलो आनी अशी खंय तरी कारवाय जाली जाल्यार लोकांक न्याय मेळटलो ना जाल्यार सर्वसामान्य जो लोक आसा तो खंय तरी अशें फ्रॉड केसींक किंवा अशी टोपी घालता अशें हांकां बळी पडटले पुलीस स्टेशन फर्स्ट जेन्ना वयता पुलीस स्टेशना दारांक भितर गेलो कित्याक येयलो कितें जालें बाबा कंप्लेन तुगे रिटर्न दी ती कंप्लेन रिटर्न घेवपाची खंय तरी भुबा जी आसा ती खंय तरी सरकारान किंवा जो होम मिनिस्ट्री आसा तेणी करपाची अत्यंत गरज आसा तुका तरी दिसना नंदेश
आणि जेन्ना पुलीस स्टेशनार लोक येता सामके पटतिडकीन पटतिडकीन येता. आमी हय, पळयला बरोबर. लोक कशे भायर उलयताले जेन्ना भितर गेले म्हणटा लोक चेंज जावन अशें कितें जाता कितें इंजेक्शन मारता तांकां आतां आमी धरतो एक हॉटेलार च्या पिवपा वयता हय च्या करपा लायले हॉटेलवाल्यान आमकां सांगपा जायना बाबा तूं च्या करती साखरेन तूं मरतलो डायबिटीज जातली हा. हें तुका तेका सांगपा मेळना. मेळना तो बाब च्या पिवपा तूं तेका च्याच दिवपा जाय बरोबर तशेंच पुलीस स्टेशनार जेन्ना आमी FIR करपा म्हणून जेन्ना लोक येता तेन्ना तूं FIR करून घे न्हू बरोबर तुमकां खंय तरी फुडें कोर्टान वयतले फुडें तुमकां अशे त्रास जाले. तुमकां स्टेटमेंटा वयचे पडटले हेंका कोणी सांगलें हे PI कोणी सांगलें हें सांगपाक म्हणून खंय तरी हांगा कशें आसा एक्ट PI जे आसा जे खरे इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर म्हणून आसा पळय स्पेशली आसता ते इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर खंय तरी बरे पुलीस स्टेशनचे अपॉइंट करपाक जाय. आतां कुडचड्यार सारकी पुलीस स्टेशन सांग्यार म्हणून तूं बॅकग्रावंड पुलीस स्टेशन वयता सोडून दी कंप्लेनी व्हडले आसना मडगांव सारकें किंवा फोंडे सारकें किंवा केपी सारकें पुलीस बरे ऑफिसर हे खंय तरी अपॉइंट करपाक जाय. करपाचें मग करपाक जायना ते कोणाली कंप्लेन येता त्यो खंय तरी दामून धरप तेंचे अंडर प्रेशर हाडप बाबा तूं करनाका तूं कांय मेळपाना आतां भुरग्याक सेम जाता तेगे भांगरय गेला सद्याक आनी पयशेय गेले आसा तो कितें मागता आपले पयशे आनी भांगर काम जखमार जीव आहल्या भीक मागून खावं अशी परिस्थिती भुरग्यांची जाता. आज हजारात तीच परिस्थिती जाला ते कित्याक खातीर जाता खंय ते सिस्टम चेंज जावपाक जाय. आनी 2 वर्स भोवलो हांव कळ्ळो हांगा पुलीस स्टेशनार तो भुरगो म्हणटा हे पळय ती बिस्कीट आहा पळय हय तेजे आपणा कडेन पेपर तो PSI उजेर बसोन पुलीस स्टेशनार तो म्हणटा हेजे आपणा कडेन पेपर सुद्दां आहा म्हणटो म्हणल्यार ती खरी म्हणून 45 लाख कितें म्हणल्यार तेणें आतां पळय हजर एक सांगता तुवें तुगे गोल्ड दिलें ही जी आसा ही तुगे ओरिजिनल गोल्डाची भायली बरोबर मागीर बिस्कीट जेन्ना दिता तुका हाडून तेन्ना ते पेपर घेवन येवपाक जाय न्हू तेणें कांय दिवना तें मागीर तेच एक्झॅक्टली हेच हे गफलत जाता अशी तेंची कशी आसा उलोवपाची टॅक्निकूच वेगळी आसा. आतां हे केसीक फ्रॉड केसीक कोणाल्या बँकेच्या सेंट्रल बँक ऑफ इंडिया तन्वी हे उलोवपी चॅप्टर लोक आबूज जाताले. आतां तूं म्हणटा सो तो कोण तो आतां असलम म्हणटा आतां चिंचोणेचो बांडाचो तो खंय तरी चॅप्टर लोकय म्हणटा तेंगेले तूं आतां तुकाय कळ्ळें अशें लोकांचे खंय तरी कारवाय जावपाक जाय. तांकां धरून भितर ओडोन तेंचे कडेचे हे पयशे खंय घालताले इन्वेस्ट करता खंय तरी इन्वेस्ट करतले आपले खंय तरी फॅमिली किंवा बाकीचे सगळे हे पळोवन हे करता अशें खंय तरी केसी ह्यो रजिस्टर जावन हांकां भितर उडोवपाचें खंय तरी हें करपाक जाय अमेंडमेंट करपाक जाय. आनी पुलीस कितें म्हणटा ते पुलीस स्टेशनार बी कोण गेलो न्हू ते कितें म्हणटा प्रूफ ना हें ना तें ना अशें म्हणून ते आमगे मागीर आमी भिता कित्याक कोर्टां पडले जाल्यार आमकां कांय मेळपाना वयल्यान हें तें पुलिसांनी मातशें हें एक्शन घेवपा जाय तेंचेर कित्याक ते चोरता तेंगे काम तशें लाखांनी पयशे काडटा हांगा थंय खावयता कितें कितें करता ते भितरल्या भितर मागीर आमकां बेश्टे त्रास न्हू. एक्झॅक्टली तूं नंदेश शेत उलयतालो आतां पुलीस स्टेशनाक गेल्या नंतर कशे चेंजीस जाता आनी हे खंय तरी चेंज जावपाक जाय. आमचे SP जी आसा सावथ गोवा सुनिता सावंत ही खरोखर बरे ऑफिसर आसा आनीक जी हितूंतल्यान तकल्यांतल्यान किंवा ती पळयता आसतना विचार करून सगळें हें करता आनी अशें हितूंक तिणें लक्ष घालचें आनीक नक्कीच हे केसींक भितर तथ्य आसा बिस्कीट जी आसा तेजे कडेन आसा ही डुप्लिकेट बिस्कीट वयल्यान हेजी भांगराची कलय आनीक भितर लोखंड आनी कलय काडपाचें काम सद्या हांगा गोंयांत भितर चल्लेलें आसा. म्हणून एक असलम सारक्या हेका अजर सारक्या भुरग्याक आनी असलमा सारक्याक अरेस्ट करपाक जाय आनी अजराक हाका न्याय मेळपाक जाय अशें तुका दिसना फायनली. हांव तरी तेका उगी रावतलो आमगेलो जाती जालो न्हू बेश्टें नांव पाड बेश्टें हें तें तेका लागून हांव उगी रावतलो आज फाल्यां करून टायम काड तेणें लास्ट कसो दिना लास्ट आनी एक दीस म्हणलें तेका तुवें कोणा टोपी घातल्या ती सुद्दां म्हाका मेळया म्हणून जायत जाण मडगांव ती मेळया म्हाका सगळीं मेळया तेका सांगलें तेंका सगळ्यांक घेवन हांव मुखार वयता म्हणून तो म्हाका कितें म्हणटा तूं खंय चल खंय खंयच्याय पुलीस स्टेशनार वच आनी खंयच्याय पुलीस स्टेशनार वच आनी आपणा कंप्लेंट कर म्हणटो आपूण कितें हे भितर पडटलो रोखडो आपणा बेल जाता म्हणटो आनी वयल्यान म्हाका कितें म्हणटा तुगेली आपूण गेम करतलो तुका कळना आसतना अशें म्हणून म्हाका धमकी दिवपा लागलो. मागीर हांव डायरेक्ट मागीर मॅडमी मेळोन मागीर तशें करून मागीर मुखार सरलो व्हिडिओ काडपाक नाल्यार आतां तूं कितें मागता रजिस्टर करपाक जाय तुजे पुलीस स्टेशनार हय आनी आपणाक न्याय मेळपाक हय मागीर तें रिकवरी करून दिवपा जाय म्हाका कित्याक म्हाजे कडेन सगळे पेपर आहा नाल्यार चोर कितें करतले अशें लोकांक खायत रावतले मागीर ते दुसऱ्याक खातले मागीर ते कितें म्हणटाले आपूण कोर्टां तो भुरगो बी तसो म्हणटा कोर्टां घाल तूं आपूण कोर्टां पळोवन घेता अशें म्हणटा ते हे पुलिसान मातशें एक्शन घेवपा जाय तेंचेर कित्याक कोर्टां वचपा दिवपा जायना पयलीं सारकें सेटलमेंट करपा जाय. घराच्या म्हणण्यानुसार आतां इतले पेपर वर्क आसा मॅडमी कडेन बरोवन दिला
हें ताका तेणी लेटर केल्लें आनी प्रतिमा कुतिलान फाटल्यान आपलें हें केल्लें आसा. तेगे घरान सुद्दां येवन तेच्या सगळें घरा वताना तेणें बरोवन दिला तरी सुद्दां ही खंय तरी एक पयशे दिवपाचे किंवा भांगर गोल्ड दिवपाचे खातीर चुकता. नंदेश एक दिसता की भुरगीं जे आतां भायर वचपाक सोदता एब्रॉड किंवा बोटीर वचपाक शकता खंय फॉरेन कंट्री वता तेंच्यान खंय तरी एक एजंट जो आसा तेजी पयली चवकशी करपाक जाय. नाल्यार हजारा सारकी खंय तरी अस्लमा सारके भुरग्यां बळी पडून आपले लायफाची खंय तरी एक जी तुटपुंजी म्हणटा आमी जे हें केल्लें कलेक्शन केल्लें भांगर आसतना पयशे हे नालायक लोक कांडून वयतले. म्हणून एक भुरग्यांनी हेजे मुखार एक्टीव रावपाक जाय आनीक जेन्ना एक एजंट धरता तेजी सखोल चवकशी करून त्याच एजंटाक धरपाचो जो एजंट जे काम करतलो 100% अशा एजंटा थ्रू खंय तरी भायर वचपाचें किंवा आपली कामां जीं आसा ती करपाक जाय.